रचनेचे मांडावळीन माय ही देवाची सांगाती अशें एका म्हान बरोवप्यान म्हळां. तुमकां सगळ्यांक म्हजो मोगाचो येवकार. आयज आमी मोगाळ माय ही भोवमानेस्त व्ही डिसिल्वान बरयल्ली कविता शिकतले. भोवमानेस्त व्ही डिसिल्वा हांचो जल्मगांव कुळशेर. सुलभ आनी सोपी भास हें तांचें खाशेलेपण. तांची पयली कविता रयत ही पैणारी ह्या अंकान छापून आयल्या. तांच्यो मागीरच्यो कविता विड्सी, नील, व्ही डिसिल्वा, गोला लेन ह्या नांवांनी विशाल कोंकण, कणस, झेलो आदी कोंकणी नेमाळ्यांनी उजवाडा आयल्यात. मोगाळ माय हे कवितेन कवीन आवय आपल्या भुरग्यां खातीर कितले कश्ट घेता हें सांगून भुरग्यांचें आवय विशींचें कर्तव्य कितें हें दाखोवन दिलां. चलात तर भुरग्यांनो ही कविता सवकासायेन वाचून समजून घेवया. माय ती तुका चड मोगाची. संवसारांत तिचे वीण आस्त आसा कसली. मायचो शिराप भावा तूं मागोन घेशी. जिवीत भावा तुजे कोडसाणेन भरीन पिसो जावन भोंवशी. भुरग्यांनो आमकां ह्या संवसारांत जल्मांक कोण हाडटा? शाब्बास. देवाचे कृपेन आमकां ह्या संवसारांत जल्मांक हाडपाचें श्रेय आमच्या आवय बापायक वता. पूण 9 म्हयने आमी आवयच्या मायच्या कुशव्यान आशिल्ल्या कारणान तिची दर एक शीर आमकां जोडून आशिल्ल्या कारणान हो 9 म्हयन्यांचो काळ म्हळ्यार तिच्या जिवाक धोकोच आशिल्लो काळ. केन्नाय खंयच्याय वेळार तिका कितेंय जावं शकता. पूण माय, आवय आपल्या जिवाची पर्वा करिनासतना आमकां आपल्या रक्ता मासाच्या नव्या जिवाक जल्माक हाडटा. ह्याच खातीर भुरग्याक आपले आवय बगर दुसरी कसलीच आस्त आशा ना. भुरग्यांनो आमची माय, आमची आवय आमकां केन्ना तरी शिरापता. आमचें वायट जावं अशें ती चिंता ना. मागीर आमचे कवी मायचो शिराप भावा तूं मागोन घेशी. जिवीत भावा तुजें कोडसाणेन भरीन पिसो जावन भोंवशी अशें कित्याक म्हणटा? हय, अशें आमचे कवी म्हणटात घडये आमी आवयचें काळीज दुखयता देखून. देखीक माय आमकां आपलो बरो सल्लो दिवपाक सोदता. पूण हो सल्लो केन्ना केन्ना आमचेर आमच्या इश्ट मित्रांचो प्रभाव पडिल्ल्या कारणान पुराण काळांतलो वा आउटडेटेड असो लागता. आनी हो सल्लो मानिनासतना तिच्या सुचोवण्याचेर आडनदर करून आमकां जाय तशें आमच्या मना प्रमाण आमी वागतात. आनी ह्याच खातीर आवय बापायचो अणभवी सल्लो, अणभवी सुचोवण्यो ना आयकल्ल्या कारणान, वायट मार्गान चलिल्ल्या कारणान आमचें जिवीत वायट जाता. आमचें जिवीत कोडू जाता. आमचें जिवीत पिशांतूर जाता हें आमकां उपरांत कळटा. आनी आमकां मागीर ताचो पश्चाताप पिकासांव जाता. पूण तो मेरेन आमी आमच्या जिवितांतलें खूब कितें होगडायिल्लें आसता. ह्याच खातीर कवी म्हणटा की मायचो शिराप भावा तूं मागून घेवं नाका. तुजें जिवीत कोडसाणेन भरूं नाका. तिच्या सल्ल्याचेर, तिच्या मार्गदर्शनाचेर तूं चल.
मायचें मन दुखय नाका, दुखां दोळ्यान तिच्या गळय नाका, काळजाक उतरां भालो तिच्या मारिनाका. माय मुखार गर्व हंकार भावा दाखय नाका. जेन्ना आमी आवयचें मायचें सांगणें आयकनात तेन्ना तिचें काळीज रडटा, तिच्या दोळ्यांत दुकां येतात. भुरग्यांनो, दर एक पिळगी आपले फाटले पिळगेच्या खांदार बसून येता. हाचो अर्थ नवी पिळगी तंत्रगिन्यानान टॅक्नॉलॉजीन बरीच हुशार आसता आनी ह्या खातीर घडये नवे पिळगेक दिसता की ते सगळ्याच गजालींनी हुशार, पूण तें तशें आसना. देखीक जिविताच्या अणभवान तर आमचे पालक, आमचे वडील खूब मुखार पाविल्ले आसतात आनी हांचें भान दवरिनासतना आमी आमचो गर्व, अहंकार, मिजास, प्रायड आवय बापायक दाखयतात. जेन्ना आमी अशें करतात तेन्ना आमी आमच्या आवयच्या काळजाक उतरांचो भालो मारतात. बाबुलो तूं आसतना, मायच्या उस्क्यार भावा तूं खेळटाना, मोगान पोशेल्यान तिणें तुजी गालां, म्हणोना काय मायन तुका कितें केलां. भुरग्यांनो, भुरगें जल्मलें म्हणटकच तें आपशींच ल्हानाचें व्हड जाता? ना, ताका ल्हानाचें व्हड करपाक पालकांक रातीचो दीस करचो पडटा. तांतले तातूंत भुरगो आवयच्या कुशव्यांतल्यान जल्मल्ल्या कारणान आवयक भुरग्याची खेरीत ओड आसता. तो भुरगो तिचे मांडयेर म्हळ्यार उस्क्यार खेळटाना ती मोगान आपुरबायेन ताका पोशेता. ताच्या गालांक हात लावन ताचो उमोय घेता. पूण केन्ना केन्नाय व्हड जातकच ह्या फाल्स जगांतल्यो भुलोवपी वस्तू, देखीक आतांच्या काळार घडये मोबायल, जर आवय दिवपाक फाटीं सरता तेन्ना आमी फाट फुडो करिनासतना तिका प्रश्न करतात, तुवें म्हाका जल्माक हाडून म्हजे खातीर कितें केलां? भुरग्यांनो, आमच्या पालकांनी आमकां जल्म दिला होच एक व्हडलो उपकार. हो उपकार तुमचेर करूंक नाशिल्लो जाल्यार तुमी हो प्रश्न तुमचे आवयक, तुमच्या बापायक करूंक पावतले आसल्यार? पिडे मांद्रेर तूं लोळटाना, मायंक तुज्या दीस आनीक रात नाद ना. तुजे पासवत भगल्यांत तिणें जाय ती भगणां. मायन केल्लो उपकार फारीक करूंक तुका जायशें ना. भुरग्यांनो, जेन्ना भुरगें जल्मता वा जेन्ना तें ल्हान आसता तेन्ना भुरग्याची दुयेंसां आड झगडपाची प्रतिकार शक्त कशी आसता? शाब्बास, भुरग्याची दुयेंसां आड झगडपाची प्रतिकार शक्त उणी आसता. ह्या खातीर भुरगे ल्हानपणांत परत परत दुयेंत पडत आसता. भुरगें दुयेंत पडप म्हळ्यार पालकांचेर आकांत येवप. तांतले तातूंत आवय सामकी पिशी जाल्लेवरी जाता. तिका दीस आनी रात नाद ना, सूख ना, शांती ना. तिचो एकच ध्येय आसता की आपलें भुरगें बरें जावचें. हे खातीर ती कसलीय भगणां, त्रास भोगपाक तयार आसता. आनी हो तिचो उपकार आमच्यान फारीक करूंक जातलो? तरणाटो तूं जालाय आतां. कोणें भरलां रगत तुजे कुडीन? न्हय गी दुधा पान्न्या अमृतांत? देखताय आयचो सोबीत संवसार तुज्या ह्या जिवितांत. भुरग्यांनो,
आतां तुमी तरणाटी जाल्यात. तुमचे भितर कोणाची रगत आसा? भुरगे ल्हान आसतना भुरग्याक सगळ्यान पौश्टीक खाण खंयचें? हय, आवयचें दूद. हें दूद भुरग्याक सगळ्या दुयेंसां पासून झगडपाची वेगळीच ताकद दिता. ताची दुयेंसां आड झुजपाची प्रतिकार शक्त, इम्यून सिस्टम वाडयता. अशें करतना आवयक जायतोच त्याग, सॅक्रिफीस करचो पडटा. थोड्या भितर सांगचें म्हळ्यार आमी आवयचो सॅक्रिफीस उतरांनी सांगूंक शकनात. तो भोव मोलादीक. ताचें मोलूच करूंक जायना. ह्याच त्यागा खातीर आमी हो सोबीत संवसार अणभवतात. भुरग्यांनो, ह्या खातीर आमी भुरग्यांनी कितें करप गरजेचें? हय, आवयन केल्ले उपकार केन्नाच विसरनासतना, तिका गर्व अहंकार दाखयनासतना, तिच्या फुड्यांत ल्हानविकायेन वागून, भोव करून जाणटेपणान पालकांची सेवा करपाक जाय आनी आमचें जिवीत तांच्या आशिर्वादाचेर फुलोवपाक जाय. तुमचे खातीर हो ल्हानसो घरपाट. आयज तुमच्या आवय बापायक एक ल्हानशेंच कार्ड करून ताचेर 2 मोलादीक उपकारी उतरां बरयात आनी हें कार्ड तांच्या हातान दियात. तशेंच ही नवी उतरां तुमच्या कादेनाचेर बरोवन शिकात. आवय बापायच्या आशिर्वादान तुमचो संवसार फुलचो अशी म्हजी इच्छा. देव बरें करूं.